Former Sandil Hazapur Sarpanch Tulsidas Kawas has clarified that the taxi counter at Mopa International Airport does not belong to them. His remarks comes as a response to the statement made by MLA Praveen Alikar a day earlier. अशें तुमकां म्हटलें की हो जेमिस टॅक्सी काउंटर मोपा एअरपोर्ट हेचेर आमदारान उलयलो. म्हाका दिसता आमदाराची खंय तरी दिशाभूल जाल्लेली आसा आनी लोकांची दिशाभूल जावची न्हू म्हणून हांव जे कितें सत्य आसा ते तुमच्या माध्यमांतसून म्हज्या सगळ्या तमाम पेडणेकार भावांच्या वांगडा येवचें म्हणून हांवें ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की मोपा एअरपोर्ट स्टार्ट जाल्या नंतर हो जो काउंटर जो आसा जेमिस काउंटर टॅक्सी काउंटर जो सरकारान लोकल टॅक्सीकारांक खंय तरी वेवसाय मेळचो म्हणून दिल्लो आनी ह्या काउंटराचें उद्घाटन सुद्दां ह्याच आमदारान केल्लेलें हें तुमकांय खबर आसतली, बरोबर? तुमकांय खबर आसतली. जेन्ना त्या टायमाचेर आमी सगळे हांगा तर डुप्लिकेट टॅक्सी काउंटर मेळोवंक आपण प्रयत्न करताले, त्या टायमाचेर ताका खंय तरी पर्संट वेळ लागतलो म्हणून त्या टायमाचेर टॅक्सी आसलेल्या भावांची वेवस्था जावची म्हणून खंय तरी ताकून एक काउंटर दिवचो लोकलांक अशी तरेची सुविधा त्या सरकारान तेन्ना केल्ली आनी ह्याच आपले प्रयत्न जाल्लेली आनी ह्याच आमदारान हो टॅक्सी काउंटर हो थंय उद्घाटन करून लोकांक आमचे वेवस्था करपाक एक संद दिल्ली हें तुमकांय खबर आसा. आतां हो आमदार म्हणटा तो काउंटर म्हाजो म्हणटा. म्हाका सांग, ज्या टायमार हो काउंटर ह्यान उद्घाटन केल्लो आनी ताणें सांगलेलें की ह्या काउंटर आमचे स्थानीक लोक पोट भरतले धंदो करतले जाल्यार तो काउंटर म्हाजो कसो जावं शकता हो एक प्रश्न निर्माण जाता. दुसरी गोश्ट, ह्याच आमदार तेन्ना सांगलेलें की हो काउंटर जेन्ना आमकां दिल्लो पळय तेन्ना हो काउंटर जरी आमकां दिलो लोकलांक म्हणून तर ती चलयता GMR कंपनी. ही कंपनी प्रायवेट कंपनी आनी तो काउंटर जर लोकांक दितलो जाल्यार तांकां थंय काउंटर घेवपाक एक डिपॉझिट फी भरची पडटा. ती डिपॉझिट फी आसली 35 lakhs जे थंय पयलीं पयशे भरचे पडटा. आतां त्या टायमाचेर ह्या आमच्या भावांक ज्या टॅक्सी भावांक ज्यांच्या गाडयो आसलेल्यो तो काउंटर घेतलो जाल्यार ते पयशे भरपाक इतले तेन्ना नासलेले. तेन्ना हे आमदार आनी टॅक्सी भावांक सांगलें की भाई थोडी आमकां तूं मदत कर. म्हजो स्वभाव सदांच आसता की जर खंय कोणाचें बरें काम जाता आनी जर आपल्या कडेन शक्य आसा जाल्यार कोणाक ती मदत करची हो उद्देशान हांव सदांच काम करता. आनी त्या टायमार ह्या आमदारान म्हाका सांगलें की तुळशीदास ह्या भावांक काउंटर मेळटा आनी थंय ताका GMRाक पयशे भरचे पडटा. 200 परत थंय पोट म्हणून जर काम करता वा तो धंदो करता जाल्यार तो काउंटर म्हाजो जावंक शकता, बरोबर काय? हो एक प्रश्न निर्माण जाता. म्हणून हांव ह्या माध्यमांतसून म्हणजे सगळ्या टॅक्सीवाल्या भावांक अशी खबर आसाच सगळ्यांकूय की म्हाज्या स्वभावा प्रमाणे त्या टायमाचेर फक्त तांकां एक हेल्प केल्लो तो काउंटर फायनान्शियल केल्लो आनी थंय जो वेवसाय आसा ते टॅक्सी भाव तेच करताले त्या टायमाचेर. तेच भुरगे थंय कामाक आसताले आनी तेच काम चलयताले. तातूंत म्हाजो कसल्याच तरेचो म्हजो आनी थंय म्हाजो वेगळो हस्तक्षेप नासलो किंवा म्हाजे थंय आनी कसलो प्रपंच नासलेलो. आतां जरी इतले समज आसून सुद्दां जर समजा आमदार जर म्हणटा की तो काउंटर म्हाजो जाल्यार हांव तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की म्हाजे जे कोण सद्या टॅक्सी भाव पेडण्याचे आयज जे खंय तांकां जे काउंटर मेळना म्हणून आयज जे त्रासान आसा तांकां खुलें आव्हान करता की जर समजा तो काउंटर जर म्हाजो जर तो आमदार जर म्हणटा जाल्यार मागीर सगळ्या टॅक्सी म्हणजे पूर्ण आव्हान आसा की तेंच्यांनी थंय येवचें आनी त्या काउंटरा वचून फ्री धंदो करचो कसल्याच तरेचे कोणाक 1 रुपया न दिता. जर समजा तो आमदार जर म्हणटा आनी तो एक पेपर दाखयतालो की काउंटर तो म्हाज्या मालकीचो म्हणून जाल्यार म्हाज्या टॅक्सीकार भावांक आव्हान आसा की तेंच्यांनी थंय मोपार त्या काउंटराक येवचें. हांवूय जाल्यार थंय येता तो काउंटर खंय आसा तो पळोवया आनी त्या काउंटरार म्हाज्या सगळ्या भावांनी आपलो वेवसाय जो आसा तो फ्री ऑफ कॉस्ट करचो.